ती लाईम नाही, ऑरेंज बिगले. तू काले करना साहेब मम्मी? हांव च्या करनासा. इतले इल्लेशे उदक दवरलाय. ते पुरो दिसता. ना, आनी इल्लेशे घाल. पुरो. हा, पिठोय तशेंच एक पावाना आनी आनी एक स्पून. काय आले रे आनी एक तो पुरो. ना, आनी आनी एक स्पून. काय? आनी इल्लो इल्लो. काय आले ते आनी इल्लो इल्लो सांगून. हा, आता पुरो. तू काय मम्मी, कंजूस करताय. पुरो रे, साखर चड घालना तो. आनी इल्ली घाल. काय रे? कंजूस कर नाका चड. नाका, शुगर सांगले, शुगर येता. तशें बरें साखर केल्यार जायत, साखर बरें तशी काही ना तू. आता कळ्ळें पुरो, न्ही आता आतां पुरो. तुका? हां, तुका खायला कोत्ता च्या करची हांवें न्ही सदांय. चा सदांय तूं करताय वय, पूण ड्रायव्हिंग करचें हांवें सद्दां. तें म्हाका गोत्ता. संप खंय आसा, ब्रेक खंय मारीचे, मुखार गाडी येता येना, लेफ्ट वचाचें, रायट वचाचें. ड्रायव्हिंगाक आनी ह्या च्या, ह्या म्हज्या च्याक खाल संबंद आसा गी? खाल उलयता गी हो चेडो, ताका आतां गोत्तू. ही च्या बरी जाल्यार पुरो. आनी म्हाका गोत्तू ना कशी जाता गी ह्या चेड्याच्या धर्मांत. आनी एक म्हजो येळो तें हें बरें धाडून घालता. तो आसून म्हाका धाडून घालूंक की जावना. तो पळयल्यार आनी इल्लें घाल, आनी इल्लें घाल सांगता. आतां हांव तो धाडयता. तो खंय गेलो वचोन दी, तशें धाडयता बरें करून. ताकाय धाडयता आमच्या नंतर.